नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सावन पोलंड आनी युक्रेनाच्या 3 दिसांच्या भोंवडेर वतले. कर्मचारी भविष्य निधी संघटनेन अंदू जूनात 19,29,000 नवे वांगडी जोडल्यात. कट्टरतावादाच्या ऑनलायन धोक्यांचेर चर्चा करपा खातीर 2 दिसांचे भारत युरोपीय संघ क्षेत्रीय संमेलन आयज नवी दिल्लीत सुरू जातले. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड आयज नवी दिल्लीत जावपी 19व्या CII इंडिया आफ्रिका बिझनेस परिशदेच्या उक्तावण सत्रात उलोवप करतले. आनी आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट परिशदेन बायलांच्या T20 विश्वचषकाची 9वी आवृत्ती बांगलादेशांतल्यान UAE कडेन व्हेल्या. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज पोलंड आनी युक्रेनाच्या 3 दिसांच्या भोंवडेक सुरवात करतले. वॉर्सॉ हांगा प्रधानमंत्री मोदी हांकां विधीपूर्वक येवकार दितले. प्रधानमंत्री आपले पोलंडचे समकक्ष डोनाल्ड टस्क हांचे कडेन उलोवणी करतले आनी राष्ट्राध्यक्ष आंद्रेस डुडा हांकां मेळटले. तशेंच प्रधानमंत्री मोदी ह्या वेळार भारतीय समाज, वेवसायीक फुडारी आनी नामनेच्या इंडोलॉजिस्टां कडेन संवाद सादतले. फाटल्या 45 वर्सांत भारतीय प्रधानमंत्र्यांची पोलंडाक ही पयली भेट आसतली. दोनूय राष्ट्रांनी राजनैतिक संबंद स्थापन जावन 70 वर्सां पुराय जाल्ल्यान ही भेट जाता. तशेंच जामनगर आनी कोल्हापूर हांचे कडेन आशिल्ल्या पोलंडाच्या खाशेल्या संबंदांचो उगडास करपी स्मारकांक लेगीत मोदी भेट दितले. युक्रेनचे राष्ट्राध्यक्ष व्होलोदिमीर झेलेन्स्की हांच्या आमंत्रणावेल्यान प्रधानमंत्री ह्या म्हयन्याच्या 23 तारखेक युक्रेनाक अधिकृत भेटेर वचपाचे आसात. 1992 वर्सा दोनूय देशां मदीं राजनैतिक संबंद स्थापन जाले उपरांत भारतीय प्रधानमंत्र्यांची युक्रेनाक ही पयली भेट आसतली. कर्मचारी भविष्य निर्वाह निधी संघटनेन अंदू जूनात 19,29,000 नवे वांगडी जोडल्यात. फाटल्या वर्साच्या त्याच म्हयन्याच्या तुळेंत 7.86% वाड नोंद केल्या. वांगडीपणांतली ही वाड रोजगाराच्यो संद वाडपा सयत जायत्या घटकांकडेन संबंदीत आसूं येता अशें कामगार आनी रोजगार मंत्रालयान सांगलां. अंदू जून म्हयन्यांत सुमार 10,25,000 नव्या वांगड्यांची नोंदणी जाल्या अशें आंकडेवारींतल्यान दिसून येता. ह्या म्हायतीचो एक लक्षणीय पैलू म्हळ्यार 18 ते 25 पिरायेचे हातूंत वर्चस्व आसा, जे ह्या वर्सा जूनात जोडिल्ल्या एकूण नव्या सदस्यांपैकी लक्षणीय 49.14% आसा. पेरोल डेटा सांगता की अंदाजे 14.15 लाख सदस्य भायर सरल्यात आनी उपरांत EPFOत परत आस्पावीत जाल्यात. 2 दीस चलपी भारत युरोपीय संघ ट्रॅक संमेलन आयज नवी दिल्लीत सुरू जातले. भारत आनी युरोपियन युनियन ऑनलायन कट्टरवादाच्या धोक्यांचेर चर्चा करपा खातीर हे संमेलनाचे आयोजन करता. हे परिशदेंत आतंकवादाच्या ऑनलायन धोक्यांक संयुक्तपणान हाताळपाचे मार्ग सोदून काडटले. दक्षिण आशिया आनी युरोपांतल्या अंमलबजावणी अधिकाऱ्यांक, शिक्षण तज्ञांक, धोरण निर्मात्यांक आनी तज्ञांक डिजिटल आतंकवादाच्या आड झुजपाचे फुडारपण करपा खातीर हे परिशदेंतल्यान एक मंच मेळटलो. युरोपीय संघटनेच्या भारत पॅसिफीक रणनिती प्रमाण ह्या वाठारांत आतंकवाद विरोधी संवाद आनी भागीदारी वाडोवपाचो हे संमेलनाचो हेत आसा. भारत आनी युरोपीय संघ हांचे मदीं चालू आशिल्ल्या आतंकवाद विरोधी परिशदेचो हो एक म्हणजे म्हत्वाचो भाग आसा. हातूंत ड्रोन आतंकवाद, सायबर सुरक्षा, चुकीची म्हायती आनी भ्रामक म्हायती अशे मुद्दे आस्पावीत आसात. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड आयज नवी दिल्लीत जावपी 19व्या CII इंडिया आफ्रिका बिझनेस परिशदेच्या उक्तावण सत्रात उलोवप करतले. ह्या 3 दिसांच्या परिशदेचो विशय एक फुडार तयार करप असो आसा. वेपार, गुंतवणूक, मुळावी बांदावळ, भलायकी आनी तंत्रज्ञान ह्या सारक्या वाठारांनी ह्या परिशदेत भर दिला. परिशदेक काल सुरवात जाल्या. 65 देशांतले 1100 परस चड आंतरराष्ट्रीय प्रतिनिधी ह्या अधिवेशनात वांटो घेतात. तातूंतले 47 आफ्रिकन राष्ट्रां आसात. काल नवी दिल्लीत भारत आनी जपान हांचे मदीं मंत्री पावड्यार संवाद जालो. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग आनी विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. S. जयशंकर तशेंच जपानी संरक्षण मंत्री किहारा मिनोरू आनी परराष्ट्र मंत्री योको कामिकावा हांणी हे बसकेंत वांटो घेतलो. ह्या बसके वेळार मंत्र्यांनी द्विपक्षीय सहकार्याचो नियाळ घेतलो आनी दोनूय देशां मदले संबंद आनीक घटमूट करपा खातीर नव्या उपक्रमांचो अभ्यास केलो. तशेंच परस्पर हितसंबंद आशिल्ल्या प्रादेशीक आनी जागतीक प्रश्नांचेर
विचारांचे दिवप घेवप जाले. बसके उपरांतच्या निवेदनात संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी सांगला की भारत पॅसिफीक वाठारांतले दोन महत्वाचे भागीदार आशिल्ल्यान भारत आनी जपान हे जायत्या तरांनी ह्या वाठाराचे महत्वाचे संरक्षक आसात. देखून भारत जपान भागीदारी ही भारत पॅसिफीक वाठारांत शांतताय आनी स्थिरताय हांचे खातीर महत्वाची आसा. आपल्या विधानात विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी म्हळां की संरक्षण आनी सुरक्षा हे विशीं बसकेंत विस्तारान आनी उत्पादक विचार मांडले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या म्हादय चॅनलावयल्यान आयकतात. जम्मू काश्मीरात 93,000 वयर नव्या मतदारांची महत्वाची वाड नोंद जाल्या. तरणाटे आनी बायलां मतदारांची संख्या वाडिल्ल्यान ही वाड नोंद जाली. संघ प्रदेशांतल्या मतदान केंद्रांचो आंकडोय वाडून 209 जाला. जम्मू काश्मीराच्या सगळ्या 20 जिल्ह्यांनी 1 जुलय 2024 पात्रताय तारीख आशिल्ल्या फोटो वेंचणूक नोंदीचो खाशेलो सारांश यशस्वीपणान पुराय जाल्ल्यान हे मुखार आयले. निमाणी वेंचणूक वळेरी उजवाडाक हाडून पुराय जाल्ल्या खाशेल्या सारांश पुनरावलोकन 2024 प्रमाण वट्ट मतदारांची संख्या 88.03 लाख आसा. तातूंत 44.89 लाख दादले, 43.13 लाख बायलो आनी 168 तृतीयपंथी मतदार आसात. मुखेल वेंचणूक अधिकारी PK पॉल हांणी सांगले की जम्मू काश्मीरांतले ह्या खाशेल्या सारांशांत वट्ट 93,284 मतदार जोडल्यात. जम्मू काश्मीरांतल्या सगळ्या पात्र मतदारांनी आपापल्या मतदारसंघात मतदानाच्या दिसा मताधिकार वापरचो आनी संघ प्रदेशांत लोकशाय घटमूट करची अशें आवाहन पॉल हांणी केलां. येता जम्मू काश्मीर विधानसभा वेंचणुके खातीर भाजपान पक्ष फुडारी राम माधव आनी केंद्रीय मंत्री जी. किशन रेड्डी हांची वेंचणूक प्रभारी म्हूण नेमणूक केल्या. केंद्रशासीत प्रदेशांत 18 आनी 25 सप्टेंबर आनी 1 ऑक्टोबराक 3 पावड्यांनी वेंचणूक जातली. कुस्तीत जॉर्डनांतल्या अम्मानात चालू आशिल्ल्या 17 वर्सां सकयल्या संवसारीक कुस्ती सर्तींत भारताचो रोहन दहिया हाणें ग्रीक रोमन 110 किल विभागात कांस्य पदक जिखला. सध्याचो संवसारीक क्रमांक 2 खेळगडो रौनक हाणें कांस्य पदकांच्या मॅचींत तुर्कीचो इमरुल्ला कापकानाक 6-1 असो हारयलो. ताचे आदीं रौनकाक सेमीफायनल मॅचींत हंगेरीचो जोल्टान जाको हाच्या आड 0-2 अशी हार खावची पडली. आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट परिशदेन बायलांच्या T20 विश्वचषकाची 9वी आवृत्ती बांगलादेशांतल्यान संयुक्त अरब अमिरातीत कडेन व्हेल्या. बांगलादेश क्रिकेट मंडळ हे सर्तीचो अधिकृत यजमान म्हूण कायम उरतलो. ही सर्त UAEंतल्या 2 थळांचेर दुबय आनी शारजाहात 3 ते 20 ऑक्टोबर मेरेन जातली. ICCचे मुखेल कार्यकारी जॉफ एलार्ड्रीस हाणें निवेदनांत ह्या निर्णयाची पुष्टी करून नियोजीत केल्ले प्रमाण बांगलादेशात ही सर्त जावंक शकली ना हाचेर निराशा उक्तायल्या. बांगलादेशांतल्यान UAEंत ही सर्त स्थलांतरीत करपाचो हो निर्णय बांगलादेशांतली आव्हानात्मक परिस्थिती आसून सुरक्षीत सर्त सुनिश्चित करपाच्या ICCच्या वचनबद्धतायेचेर भर दिता. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या कांय दिसां खातीर देशाच्या उदेंत, ईशान्य आनी दक्षिण वाठारांनी पावस पडपाची शिटकावणी दिवन ऑरेंज अलर्ट जारी केला. IMDच्या म्हणण्या प्रमाण ह्या म्हयन्याचे 25 तारखे मेरेन अस्तंत बंगाल, सिक्कीम, अरुणाचल प्रदेश, बिहार, झारखंड, ओडिशा, आसाम, मेघालय, नागालँड, मणिपूर, मिझोराम आनी त्रिपुरा ह्या वाठारांत घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा. तशेंच ह्याच काळात तमिळनाडू, पुडुचेरी, कराईकल, लक्षद्वीप, दर्यादेगेवेलो कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, यानम, रायलसीमा, तेलंगणा ह्या वाठारांनी लेगीत व्हडा प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय आसा. आयज केरळ आनी माहे हांगा पावसाची शक्यताय आसा. ह्या म्हयन्याचे 26 तारखे मेरेन हिमाचल प्रदेश आनी उत्तराखंडात मोठो पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. दिल्लीत हो सप्तकभर मळब ढगाळ आसतले. तशेंच गडगड मारून थोड्या प्रमाणात पावसाचो अदमास आसा. आता खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सावन पोलंड आनी युक्रेनाच्या 3 दिसांच्या भोंवडेर वतले. कर्मचारी भविष्य निधी संघटनेन अंदू जूनांत 19,29,000 नवे वांगडी जोडले. कट्टरतावादाच्या ऑनलायन धोक्यांचेर चर्चा करपा खातीर 2 दिसांचे भारत युरोपीय संघ क्षेत्रीय संमेलन आयज नवी दिल्लीत सुरू जातले. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड आयज नवी दिल्लीत जावपी 19व्या CII इंडिया आफ्रिका बिझनेस परिशदेच्या उक्तावण सत्रात उलो
ऑफ करतले आणि आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट परिशदेन बायलांच्या T20 विश्वचषकाची 9वी आवृत्ती बांगलादेशांतल्यान UAE कडेन व्हेल्या. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.